Speaker, sir, I may be permitted to ask star question LEQ 1C. Question 1C. Transport Minister. Speaker, sir, answer as per what is presented in the House. Speaker, sir, I want to talk about a project which was supposed to come up, KTC bus stand in Capen town. Speaker, sir, एक brief याद देता. Normally, the normal process of any project coming up is the file is put up. After the administrative approval, tender has to be done. After the tender, the file has to be sent for expenditure sanction. After that, EFC jata, and after that, work order meta. In this case, Speaker sir, the process is done without tender. Administrative approval and expenditure sanction, Zalmudrich directly clearance meta through EFC on 16/11/2021. Speaker sir, CM has cleared the file on 7/12/2021 by signing the minutes of EFC. Amount of 25 lakhs 94,000, 25 crores 94 lakhs 27,102 rupees or tender cost. Speaker sir, आता इतून कितें जाला मोदींचो जो प्रोसेस आहा तो नान जाला. So on 6th of January 2022, Inga old program gelo along with 3 more programs which was held. Inga foundation stone gelo. Speaker sir, म्हाका दिसता की ते तेंपार ते दिसांनी एक सुवय जाल्ली एक फॅशन येयल्लें तो आनी म्हाका दिसता हो एक ताज महल पार्ट 2 बीन जाल्लो काय म्हूण शाहजहान का ताज महल टेंडर पार्ट 2 कित्याक एक फॅशन तरी जालें जाल्यार म्हाका दिसता सगळे ते फॅशन मिनिस्टर कंटिन्यू करताय. समज हांवें तरी फाल्यां हॉड जाल्यार म्हाका दिसता सगळे जातले अशें म्हाका एक दिसता. दिस इज आय थिंक. देन द डेप्युटी CM and ex-MLA of Capen had put that foundation stone along with 3 more projects. And one, I just want to bring it to your notice. आमगे बेतुलची पंचायतूय लोकांक ब्लॅक फ्लॅग घेवन रावलो म्हणटा खबर मेळ म्हणटरीच तो थिंग येवंकू ना. थिंगाय तो टेंडर जावं ना काय ना फाउंडेशन स्टोन ऑन 6th of January 2022. स्पीकर सर आतां कितें जालां देर हॅज बीन ओनली वन म्हाका जेन्ना आन्सर मेळ्ळा वर्क हॅज बीन टेंडर्ड म्हणा वीच इज अ रॉंग reply which has been given by the department. Work hasn't been tendered. Work tender zala only for soil testing which is 4,95,000. Speaker sir, आता म्हाका दिसता केपेंचे लोक इतली मगतोर येना की लोकांक फटोवपाक वा राजकारण करपाक जस्ट बिफोर द इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट 10 दिसां पयलीं ही 3-4 फाउंडेशन स्टोन जालीं. एक मार्केट कॉम्प्लेक्साचें इनॉग्रेशन जालें आज पासून ते ऑफिस ओपनूच जायना आमगे मार्केट ब्लॉक. सो हें लोकांक आमगे केपेंच्या लोकांक दिसाबूल करपाक हें केल्लें ओ वोटाक लागून केल्लें हें म्हाका जाण जावपाक जाय. आनी हें काम जातो जाल्यार मेंबर तुमकां कितें अपेक्षीत आसा हें काम आसा तें सांगा न्ही. प्रश्न कितें बाबा प्रश्न कितें तो विचार. मातसो समरायज करपाक आमचो जॉयंट आहा ना ना तो फकत तुका विचारता केपेचे जनतेक कानान घालपाक हो हें इनॉग्रेशन केल्लें फाउंडेशन स्टोन केल्लो काय तेन्नाच्या मंत्र्यान कित्याक ड्यू प्रोसेस इज नॉट फॉलोड. मेंबर बसून घ्या तांचो प्रश्न तो. ना जॉयंट आहा तो स्पेस. सो ना बट जॉयंट ना तो पयलीं आहा उत्तर दिवपाक दितलो. आमी सगळे शिकून आयले रे. होय शाहजहानूच तो पडलो. स्पीकर सर ते शाहजहान म्हणटा काय कितें म्हणटा तें म्हाका खबर ना. पूण म्हाका एक सांगपाक जाय आतां आमकां सगळे कडेन बस स्टँड जाय जशें केपेंय जाय आसलें म्हूण मागणी केली. आमचें आहा तें बस स्टँड सारकें ना. आतां जो आमकां बजेट आसता सांगता ते आमकां बजेट आसता ते प्रमाणे म्हाका वचपाक जाय. आतां तुका उदाहरण दिता पयलें शिरोडा होंडा कुंकोली बस स्टँड बांदिल्लें कितली यूज जाता. कुंकोळ्ळेचेच मान्य युरीचे हितून नांव घेता. थिंगा तो एक भाग्यदार म्हूण ते एका संस्थे आमी बाजार घालपाक मार्केट लॉन्च केला म्हूण लोक भितर सोदता थिंगा. इट वॉज डिजर्टेड फॉर मोर देन 5 years लायक अ वायट एलिफंट.
वेदर इट इज इन शिरोडा होंडा कुंकोली आनी आतां तूं म्हणटा केपें बांदपाचें काय ना. आय वॉन्ट टू रिव्यू दीस. आय वॉन्ट सुरवातेकूच तुका सांगता कित्याक रिव्यू करपा जाय. वेर इट इज प्रपोज फर्स्ट ऑफ ऑल इट इज 3.5 किलोमिटर अवे फ्रॉम मेन केपें एरिया आनी दुसरे कडेन बिल्डअप करप तितून हॉल आसले EFCन तरी आसतना ते थिएटर टायप आसले ते काडला. आमी बस स्टँड बांदता काय थिएटर बांदता. म्हाजो अनुभव दुसरे कडेनूय आसा. आसनोरा बस स्टँड केला, हॉल केला. जेन्ना केन्ना केन्ना जाता फंक्शन, जेन्ना थिंगा पार्किंगा इतले प्रॉब्लेम जाता, थिंगा शिरगांव वयता आसतना मिटींग जातात. थिंगा आख्खो रस्तो 200 वाटेन बंद जाता. सो आमी कितें पळय डिसिजन घेता ते बरे भाशेन घेवपाक जाय. सांगता ते म्हाका काबार करून दी मरे. यू आस्क युअर क्वेश्चन आफ्टरवर्ड्स. Your cafe also, I don't want to build another white elephant. I want to do something practical. खरे जाय ते. Emphasis of this government, me in the transport ministry will be existing bus stand आहा ते पहिले improve करपाक. Capital city of Panjim improve करपा जाय. मागीर मडगांव improve करपा जाय. वास्को अर्दय कुठे तो कॉन्ट्रॅक्टर गेल्लो आसा ओली पायलिंग काम करून. All this I have to put on track. तुझे हे न्यू व्हायट एलिफंट म्हाका तरी बांदपाची इच्छा ना. हांव रिव्यू करतलो की खरे अर्थान जाय जाल्यार हांव तुजे बरोबर येता. आय वील पर्सनली विजीट द सायट. आय नो केपें ते सकला कडेन थिंगासून बस्यो सगल्यो पॅसेंजर घेवन वयता. आमचो अनुभव आमी व्हडले प्रकल्प बांदता थिंगा कोण वचपा सोदना. मागीर कितें फायदो इतले पयशे मोडून. मातशें म्हाका लेट मी फिनीश. हांव मुद्दम सांगता वालपय सुद्दां आमी बांदिल्ले. ओन्ली 22 days in a year that hall is used. म्हणजे आमकां मेंटेन करपाक इतले त्रास पडटा. पयशे खुंयसून येतले. सिमिलरली आसनोरा आय गेव यू द स्टोरी. प्रत्येक कडेन तरी कदंबा ओ KTCनसून ओ ट्रान्सपोर्टानसून आमी हे पयशे मोडीत रावले जाल्यार कितें जातलें. सो लेट मी जुडिशियसली एकूच मिनिट. स्पेसिफीक क्वेश्चन इज अबाउट केपें एंड द ड्यू प्रोसेस. तो सांगता ते भशेन लास्ट 2 स्टेप तुम्ही पयलीं केले. टेंडर तुम्ही केलोच ना. रिव्यू करता म्हणटा तो. रिव्यू करता जाल्यार खंयचो टेंडर. स्पीकर सर, सो ऐक रे बाबा. रिव्यू करता म्हळ्यार एक्झॅक्टली वॉट पॉयंट्स ही हॅज रेज टेकिंग देम इन टू कन्सिडरेशन. आय एम रिव्यूइंग इट. हांव जाणा कितें पयलीं करपाचें तें मागीर केलां. हांव मान्य करता. हे कशें. अरे बाबा ऐक सगळें खबर आहा कशें तें. म्हणून हांवें सांगलां रिव्यू म्हळ्यार कितें. लुक एट इट afresh. What is actually required. What is actually required I will do. because So काही कॉन्फिडन्स घेता. so no, what I want to say, so that means according to you, honorable minister, the previous MLA has not applied his mind to take the bus stop over there. That what is you meant to say? Speaker sir, governance is a continuous process and the subsequent government have every right to continue the good things and improve upon what is not good. What is wrong in this? It always happens in governance. So now what will be the status of that bus stop? कित करपाचें आतां. सद्या people are asking me, honorable speaker, लोक म्हाका विचारता की हें बस स्टॉप फावंडेशन स्टोन गेल्लें. आतां जेन्ना म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळटा तेन्ना टेंडर जाल ना तेजो. फावंडेशन घालपाक तें गेलें. लीव असायड. So one important thing what honorable minister has said that he will review. So and based on your thing what you are saying that it will be a white elephant and it is not feasible 3 kilometer actually. And आमकां first place म्हळ्यार आमकां केपें बस स्टॉप ना. We have just bus sheds to 2 केपें हांवें ते 2 बस sheds हांवें ती चोयल्यार हांव honorable ministeraक वतान दाखयता. Those were built I think so 60 years back or 50 years back. I only don't know if you go to see and it is right in front of the town. Then bus stop म्हळ्यार आम केपें बस स्टॉप ना. Where we have a bus stop? We don't have a bus stand there. एक बारीक शेड आहे. केपें doesn't have a bus stand full fledged. नाच आमकां. आनी म्हाका दिसता हें तुवें सांगिल्ल्या प्रमाणे हॉनरेबल मिनिस्टरान विचार करून आसना खाली कित्याक नांवाक आनी वोट बँका लावन तें बिस्तेक फावंडेशन केलो. आय ऑल्सो फील दॅट इट इज फार फ्रॉम द टावन बट ऑलरेडी प्रोसेस करून 8 लाख तरी मोळे आसतले टू डू द सॉयल टेस्टिंग. सो यू गिव मी अ स्पेसिफीक आन्सर that it will continue or what we are going to do because people are asking me last time थिंगा मोदींचा रोस्ट केला आनी उदो बोन आख्खें फ्लडिंग जाल्लें without taking the locals into consideration. आख्खें उदो येयलें आमगे honorable minister सुभाषागे घराको मुखार उदो पावल्लें. सो म्हाका दिसता हें करपा जालें.
So only and one thing, I just want to know if the foundation stone, Gailo, it was without tender, yes or no? And why the officials were accompanied by the then Deputy Chief Minister? Because the officials has to be also responsible. They also have to be guilty because they know that it is not tendered, and how they have gone with the Deputy Chief Minister, then Deputy Chief Minister, to put delay the foundation stone. Yes. So what is the thing? बिकॉज सर म्हणून हांवें स्पश्ट उतर दिलां रिव्यू म्हणल्यार कितें परत विचार करप ऑन द एंटायर थिंग. आतां तो म्हाज्या तोंडान उतरां घालपाक सोदता हें सारकें नासलें हें सारकें करूं ना आदी सारकें जावना कोणें तरी तशें केल्लें तें हांव म्हणपाक रेडी ना. हांवें ताजो उत्तर असो दिला गव्हर्नन्स इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. देर इज ऑलवेज स्कोप फॉर इम्प्रुवमेंट. बरें कितें तें आमी करपा जाय. आनी हांवें ताका सांगलां तुका कॉन्फिडन्सान घेता तुजे कॉन्स्टिट्युन्सीन हांव येता हांव स्वता विजीट करून हँड्स ऑन एप्रोच एन्ड मागीर कितें योग्य डिसिजन तें घेवया. आदी गेला ते उलोवपाक खूब जाता. आदी इतले फावंडेशन स्टोन घालताले हांव सदां म्हणपी कितलीशी दुर्गां बांदून आनी कितलेशे बंगलो प्रकल्प बांदपा जाताले म्हूण ते फावंडेशन स्टोन घालतले ते आमी फावंडेशन घालता ते आमी डेफिनेटली तो प्रोजेक्ट सीज द लायट ऑफ द डे आमी बांदून दाखयता. दीस मे बी वन एक्सेप्शन. एक एक्सेप्शन खंय तरी केन्ना आसपाक शकता. हांव एक्सेप्शनूय म्हणना हांवें तुका सांगलां हांव रिव्यू करता तुजे बरोबर येता तुका कॉन्फिडन्सान घेता. आतां तूं मान्य आमदार जावन आसा यू रिप्रेझेंट दोज पीपल सो लेट अस जॉयंटली डिसायड. सो वेर इज द इश्यू इन दीस? That is only one answer, Speaker, sir, that it was tendered, yes or no? I just want to know it was tendered or no? It was tendered, and why the officials were there present on that foundation day when it was not tendered? How the government officers were present? To bluff आमगे केपेकारांक म्हाका दिसता तुका रिटर्न आन्सर दिला तितून ते सगळे उत्तर आहा काय व्यवस्थित दिल्ले रिगार्डिंग आसा. दिस काय ना टेंडरा बद्दल काय ना. Minister, since he made a mention of the Kunkolim bus stop, as you say that government is a continuous process, and according to you, सध्या केपेचो बस स्टँड चालू आसा. ना, तेण mention केला कुंकोळेचे, तेण mention केला, I just want to ask him. He mentioned about it because मुगे नाव घेवन mention केला. If government is a continuous process, this because this. स्पीकर सर हे सारकें न्हू. आतां ते सांगला म्हूण हांवें ताका कितें सांगलां डज ही नॉट एग्री दॅट फॉर 5 years that bus stand, such a modern, ultra modern bus stand, nobody used to go there. No. There was no maintenance done. ते तांकां दितोगोच ल्हान बाजार जाला आनी लोक वचपाक लागला. इज इट अ फॅक्ट ऑर नॉट? व्हॉट इज देयर टू स्टेट द फॅक्ट? ते बस स्टँड जे बांदलोले तेजे मेंटेनन्स जालें ना म्हूण ते दिसताला. हांव मागोता तुवें मेंटेनन्स मातशें करचें म्हूण. स्पीकर सर प्रश्न असा केपेच्या बस स्टँडाचो. स्पीकर सर ही मेन्शन्ड अबाउट दॅट. त्यांनी मेन्शन होंडाय केला त्यांनी मेन्शन शिरोडाय केला. अरे If he mentions, then we I- need I- to give I- the answer, no, Speaker, sir. Speaker, sir, बसून घ्या. If he, and I feel that on स्पीकर सर इश्यू कितें आहा की मंत्री वचून फावंडेशन स्टोन घालता विदाउट टेंडर. हो इश्यू स्पीकर सर 26 कोटीचे काम. स्पीकर सर एक मिनिट मुख्यमंत्री एकूच मिनिट. एक इश्यू असो आहा की तुम्ही तेन्नाच ताजमहाल बांदपाक सुरवात केल्लो त्याच टायमार तेन्ना जर मोद जाल्ली की अशें ताजमहाल बांदया टेंडर मागीर करूया नॉमिनेशनाचेर करूया. On what basis are you trying to say there would be tender? sir. It could be nomination. स्पीकर It सर could be nomination. बसून घ्या. कोणाचा आन्सर दिता? स्पीकर सर आतूनय ते तशेंच आशिल्ले स्पीकर प्लॅन. सर माझ्या आमोण्या बिर्डी पुलाचो फावंडेशन स्टोन 3दा घातलेलो. अरे घालप न्ही तसो. 3दा घातलेलो पयलींच्या सरकारान. रॉंग ते म्हणून सांगलें तुका हांवें. प्रथा सेट कर. 3 फावटी त्याचा वर्धापन दिन जातालो. जाल्यार एकदा दिगंबर कामतीक सुद्धा विचार ते काय खबर आहा तो येयल्लो घालपाक एकदा. तितून हांव वचना. तेजो खरें म्हणजे टेंडर केला ओके ताका वर्क ऑर्डर दिवंक ना. टेंडर केला PWDन केला. no, sir, काय ना I don't have an answer to that. Tender ना. कदाचित करेक्शन आणि म्हाका हॉनरेबल मिनिस्टर तेन्ना ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आशिल्लो. ऐक न्ही एकूच मिनिट. टेंडर केला ताका वर्क ऑर्डर दिवंक ना बट आता मिनिस्टरान ज्या Tender was dated मावेन एकूच मिनिट 2012-21 तुका जाय जाल्यार तू तो ओल्ड इश्यू काडटा म्हणून हांवें तुका सांगो ना. मागीर आहा एकूच सगळी म्हायती. त्यांनी टेंडर केला वर्क ऑर्डर दिवंक ना बट तेणी सांगला त्या प्रमाणे आता review हेल्टन बाब Yes, sir. स्पीकर सर
मिनिट, बसून घ्या, बसून घ्या. त्यांनी तेव्हा बसून घ्या. बसून बसून घ्या घ्या. माननीय मंत्र्यान ताका सांगला की त्या बस स्टँडाच्या बाबतीत टेंडर केला बट तरी सुद्धा ज्या जाग्यार तो आता बांदता फाल्यां सकाळी थंय बसीच वयच्यो ना त्यांनी उदाहरण 3 बस स्टँडांचे दिल्यो आणि अशें जाल्लें हांवें पयलीं बस स्टँड बांदप आनी बस स्टँडाचें उद्घाटनूय करप आनी थंयसर 5-5 वर्सां एक सुद्धा बस वचना बस न्हू कोणूच वचना गोरवा बसता बसता. गोरवा बसता सारकें सांगलें आमी तें उमाशेक वता तेन्ना पळयना. गोरवा बसता अशे 3 बस स्टँड आतां म्हणजे सरकाराचे 25-30 कोटी रुपया मोडप आनी बसींच्या ऐवजी थंय गोरवा बसून रावप हे प्रकार जाल्या म्हणून माननीय ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान तुका सांगला की तुका विश्वासान घेता पयलीं आनी खंयच्या जाग्यार बांदपाक जाय आमी खंयसरूय बांदलो म्हणून जावचोच ना इट इज एटलिस्ट ऑन द वे आनी कशें आतां म्हाका दिसता 6 किलोमिटराचेर व्हडलो बस स्टँड आसा थंयसर पर तेजोय जर बस स्टँड थंय ल्हानसो बस स्टँड जरी बांदपाक जाय आसत जाल्यार कितें तो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तुका विश्वासान घेतलो खंय बांदपाक जाय केन्ना मेरेन तेणी विजीट करता म्हणून सांगलें न्ही रे आनी 5 वर्सां ना, काडटा ना. गव्हर्नमेंट इज कंटिन्युअस प्रोसेस म्हणटा तोच ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसलो तेन्नाय गोवा तेन्ना परवाना. ताणें अलाव कशें केलें सगळें विदावट टेंडर काम सुरवात करपाक ताका फावंडेशन घालूंक कशें दिलें तोच ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आतांय तोच काय केलाय? अरे बाबा टेंडर हे केलं पण हुंय वर्क ऑर्डर दिवना न्ही म्हणून रिव्ह्यू करता म्हणून स्पीकर सांगला सर वर्क ऑर्डर दिवंक ना ती म्हळ्यार हाजेर परते सुरवात करूयात आमच्यान हे पळय हांगा धरलो हे एक सेल्फ गोल मारतात तुम्ही स्पीकर सर स्पीकर सर एक मिनिट तुम्ही फाउंडेशन घालता एक मिनिट मान्य मुख्यमंत्रीचा गोवा आन्सर फॉरवर्डान दिता. वतना स्पीकर सर एक इन्क्वायरी घाला तुवें कोण तुमकां ऑफिसर हे करता की इलेक्शन लागीं फाउंडेशन घालप लोकांक पिशे करप लोक पिशे न्ही म्हूण केपेच्या लोकांक दाखयले बसून घ्या. स्पीकर सर लोक टेक्निक- खूब शाणे आहा तो हेवटेन वयता काय हो तेवटेन येता तें म्हाका कळना बट मंत्री थंय वयतलो खंय वता मंत्री जालें मरे Yes. हे सायडीन येना बरें हे सायडीन येना बरें चुकता So, speakers, I just want to tell, in fact, because of it, in fact, I demand an inquiry on all this. Because it is a, just आमगे केपेकारान दिसाबूल करपाक process जाल्लो. So I demand an inquiry in that, why it was done like that without a tender. उत्तर मेळ्ळें आसा सर सगळं आश्वासन दिल्लें आसा इज प्लेइंग टू द गॅलरी प्रश्न हांवें क्रमांक इतलें दोन. स्पश्टीकरण डॉक्टर चंद्रकांत दिलां शेट्टे स्टार क्वेश्चन नंबर 2